मोर दॅन 5 आसतले कुत्रे येयले आनी अटॅक करपाक लागले. ओके, हांवें ट्राय केलो टू अवॉइड इट, बट कितें जालें की तेंच्या एका कुत्र्यान येवन म्हाका बायट केलो. ओके, वॉकिंगाक म्हूण 2 तरणाटे सांजेर फातराडे बिचार गेल्ले, मात त्याच वेळार एका तरणाट्याचेर लागींच आशिल्ल्या एका रिसॉर्टांतल्या 5-6 पेट कुत्र्यांनी अटॅक केल्ल्याची धक्कादायक घटना उक्तडार येता. तातूंतल्या एका कुत्र्यान घास काडिल्ल्यान एका तरणाट्याच्या पांयाक घाव जाल्यात. पीडित भुरगो आनी ताच्या इश्टान सांगिल्ले प्रमाण हे कुत्रे भटकपी कुत्रे नासून लागींच आशिल्ल्या रिसॉर्टांतले पोशिल्ले कुत्रे आसात, जांकां घेवन तांचो केअरटेकर वा एखादो रिसॉर्टाचो स्टाफ बिचार आयिल्लो. तांकां गळ्यान पट्टो घालून हाडिल्ले, मात मागीर तांकां कित्याक सोडलें वा निश्काळजीपणां जाली तें कळना म्हूण ते भुरगे उलयले. दरम्यान अशा घटनांक लागून बीच वाठारांत भोंवपी लोकांच्या सुरक्षितेचेर प्रश्न उप्रासता. पळोवया पुराय बातमी. हांव आदर्श सिनारी. सो हांव आनी म्हाजो फ्रेंड अंकीत आमी इवनिंग आयज फातराडे बिचार वॉकिंग करपाक गेल्ले आनी कितें जालें की आमी वॉकिंग करता करता जे स्टाफ सर्टन डॉग्सांक घेवन आयिल्ले बिचार. ओके, सो कितें जालें, हांव वॉकिंग करतना सडनली एक 5-6 मोर दॅन 5 आसतले कुत्रे येयले आनी अटॅक करपाक लागले. ओके, हांवें ट्राय केलो टू अवॉइड इट, बट कितें जालें की तेंच्या एका कुत्र्यान येवन म्हाका बायट केलो. ओके, सो बेसिकली तेंच्या गळ्यान स्ट्रॅप बीन आसलो, तेंचे केअरटेकर आसलो ते घेवन आसलो. आय डोंट नो तेणी मदीं सडनली कित्याक सोडलो, कितें तेजी मे बी बाय मिस्टेक ऑर नेग्लिजन्सान कितें सोडला तो. ओके, आनी तो येवन म्हाका बायट केलो. ओके, मागीर आमी थंयच रावले 1-2 मिनटां, मागीर कोण हेल्पाक येयले आनी मागीर आमी स्ट्रेट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान गेले आनी थंय वॉट एवर मेडिकल प्रोसिजर आहा तो केलो. हांव म्हणटा कितें रिस्पेक्टीव एक्शन घेवपाक जाय अगेन्स्ट the hotel or the owner of the dogs, okay, or the people who manage those dogs. Okay, that should be done, and and that is like the right thing to done, right thing to do actually, because see, you cannot be careless with dogs, especially if they are violent. Okay, and in the public place, not even I was in their area or something in their premises, I was on the beach. Okay, and if a general public cannot walk on the beach, like it's useless like being a citizen, and like there's no authority and law. Like माझे नाव अंकित करापूरकर व माझा फ्रेंड आदर्श सिनारी. आम्ही दोघी जण आज सांजे इवनिंग वॉकिंगाक गेल्ले बिचार फातराडे. थंय त्यांचे स्वतः पोसलेले कुत्रे तेंच्यांनी माझ्या फ्रेंडाचेर अटॅक केल्लो, सामको डेडली अटॅक. लायक 4-5 कुत्रे आशिल्ले, 5-6 कुत्रे आशिल्ले. सो तेंच्यांनी लायक तेंचे 2 केअरटेकर आसले, तरी ते केअरटेकर सामके केअरलेसली बिहेव करताले. सो तेंच्यांनी माझ्या फ्रेंडाचेर वॉकिंग करताना तेजेर पांयाचेर अटॅक केला आनी 2 कडेन लायक सामको डेडली बायट केला, तेका सारके कुडके काडले हेजे पांयाचे. आनी लायक ते स्टार्टींग काय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक सोदनासले. जेन्ना थंय आनी 2-3 जाण लोकल्स येयले आनी मातसो आमी प्रेशर घातलो तेन्ना तेंच्यांनी सो आपली मिस्टेक एक्सेप्ट केला आनी मागीर म्हाज्या फ्रेंडाक सारके. हो म्हाजो भाव आदर्श सिनारी. म्हाका एक 7-15 फोन येयलो की आदर्श सिनारी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आसा म्हणून. तेका तेज्या फ्रेंडान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येयलो. सो अशें दिसून येता की इवन तो पब्लीक प्लेस बिचार जेन्ना वॉक करतालो तेन्ना तेका प्रायवेट प्रॉपर्टीच्या कुत्र्यांनी येवन चावलो. पळय, हो एक ऑलरेडी इश्यू आसा की स्ट्रे डॉग्स वाडत आसा, त्याचो खुबसो इश्यू चालूच आसा. हायकोर्टानूय ऑर्डर दिल्लेली आसा दिल्ली हायकोर्टान. स्टील ते नुसन्स क्रिएट करता आनी तेच्या फुडें प्रायवेटली ओन डॉग बाय अ रिसॉर्ट येवन तेका चावता. हो एक बरो व्हडलो इश्यू आसा आनी इट्स अ पब्लीक सेफ्टी. एक मनीस बिचार चडपाक सेफ ना, रस्त्यार चलपाक सेफ ना जाल्यार कसो सेफ आसतलो गोंयांत?